सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका तुबो वर्दो तुबो वेदार तुझी महिमा सगळ्याक वांगडा तुबो वर्दो तुबो वेदार तुझी महिमा सगळ्याक वांगडा सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका मोडो प्रिदू आको संसार सगळी रचना तुझी सेवा मोडो प्रिदू आको संसार सगळी रचना तुझी सेवा सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका सर्वेश्वरा एकल्या सेवा सासनान नोमान तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमची सवय असो. तुमची सवय असो. बावंबडीने आम्ही शांत वाट घेऊन ब्रिन्सी मारिया आफोन्स या आमचे भयणी बसत मागूया. स्वर्गीच्या बापान तिका आपले शांतीन आपले विसवान घेऊ. तसेच मागूया आमचो भाव जुझे फेर्नांडीस व्हडले भाटेंतलो जो अंतरला ताचो आज इंत्योर सकाळी 9:30 वरांचेर ताचे बसत मागुया. ताची घोरकान्नी बसत आनी ताच्या भुरग्यां बसत स्वर्गीच्या बापान तांकां बुजवण दिवंक आनी क्रिस्ती मनान हें मरण मानून घेवंक तांकां आदार दिवंक मागुया. लेइजल ही आमची भयण तरणाटी आनी SSVPची वांगडी ताचेय बसत आमी किरीत भशेन मागुया. आनी आमी हे पवित्र रितीन वांटो घेता आसतना जेजूच्या पावलांनी चलून जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करून आमकांय कृपा दी म्हूण खतखत्यान मागुया. काळजान तांदूक दोतल्यांक बक्षणी दिवंक तुका बापान धाडला. सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. तूं आमकां जिवीत आनी सासणाचें जिवीत दिवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. तुज्या पावलांनी चलूंक आमची पावलां तुज्या पावलांनी घालूंक आमी विसरल्या. सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. सोरपदविदार देव आमची काकूत करूं. सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची एकल्याची इंतेसांव माय मारिया पेरपेसुकू साहेब म्हाज्या पावलांनी तिचे भाशेन तिची देख घेवं आमी बरोवशान भावार्थान मोगान जिवंक मागुया. सोर पदवीदार देवा, तुवें धाडलेलो तारूक संवसाराची सोडवण करूंक नवो उजवाड घेवन स्वर्गांतान देवलो. ताचो प्रकाश आमच्याय काळजांनी पडूं. ताच्या प्रकाशान आमची पावलां तुका जाय ते भशेन पडूं. ती दिसान दीस नवी जावं आनी आमी सासणाच्या जिविताक पावूं. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता राजूर चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमेन. बागयोन जिवाचे पयले चिटवेलें वाचप. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कोणाकूच तुमकां फसोवंक दिवं नाकात. जसो तो प्रमाणीक तसोच प्रमाणीकपणान चलता थंय मनीस प्रमाणीक
जो कोण पातक करता तो देवचाराचो, कारण देवचार अरंवाक तावन पातकी. देवचाराच्या कुतुबांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जो कोण देवातान जल्मला तो पातक करिना, कित्याक देवाची जीण ताची सवय आसा. देवातान जल्मला देखून ताच्यान पातक करून नजो. देवाची भुरगीं आनी देवचाराची भुरगीं हाचेरूच वळखून येतात. जो कोण प्रमाणीकपणान जियेना व आपल्या भावाचो मोग करिना तो देवाचो न्हय. देवाचें उतर हें देवाचे वडूकार. जो बाब शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली म्हणोया. शकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेश्वराक रचून गावया नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केळी ओचोरयां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडून दिली. जबाब शकांशेक पृथ्वीचेर देवाची देवाची सोडवण सोडवण फांकली. फांकली. समंदीत दर्या गूण घेवन समुद्रांत आदलोल्या तुमच्यो ताळो गुणगुणू प्रितूम सोगली मुरगोटू प्रितुमेर जेतल्यानो तुमचो आनंद जणजणू. जबाब शकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्व नदी ताळयो पेटू पर्वत दोंगर बुरगोटू सर्वेश्वर येवचो जालो पृथ्वीचे मनसुबी. राष्ट्रांची न्यायान जोडटी सर्वेश्वर करूं येता. जबाब शकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गार Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवादियां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सर्वेश्वराक जय जय. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवय आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगां शिसां सांगाती नव्यान तुवें आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हळें, हो पळयात देवाचो मेंढरो. ही उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हळें, तुमकां कितें जाय? तांणी जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? जेजून तांकां म्हळें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोली. जुवांवची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले ते दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमोन पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपले भावा सिमोनाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हळें, आमकां मेसियास म्हणजे देवान धाडलेलो, देवान मागलेलो मेळ्ळा. आनी ताणें सिमोनाक जेजू शिंवेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हळें, तूं सिमोन जुवांवचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे
खोडप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. थंडयेचो काळ आसलो. गांवांत खंय बरफ पडटाले, स्नो. आनी बरफ पडटा आसतना एक बापूय आनी ताचो पूतूय ताचो धाकटो पूत ते बर्फांतल्यान शेतांत वताले. शेत आसलें तें, पूण तें सगळें बर्फान भरलेलें आसलें. बापूय चलूंक लागलो आनी बापाय फाटल्यान खंय ताचो पूत चलतालो. पूण ताचो पूत भुरगो जाल्ल्यान बापायचें पावल बर्फांत स्नोवांत पडटा, थंय तो आपलें पावल घाली. आनी अशें खंय एक धाकटुलें शेत उतरलें तांणी. आनी पुतान खंय बापाय खुशालकायेन म्हळें, डॅडी फाटल्यान पळय, फाटल्यान पळय. आनी ताचो बापूय खंय फाटल्यान पळोवंक लागलो. आनी फाटल्यान पळयल्यार खंय कोण तरी एकलोच चल्ला थंय ह्या बर्फांतल्यान अशें दिसून येतालें. कित्याक असो पुल्लो भुरगो आवट ऑफ जॉय, हॅपिनेस. आनी भुरगो कहो बापायन पांय घाला, थंयच आपलो पांय घालतलो. म्हणटच बापायन थंय पळयलें फाटल्यान. देवर ओन्ली वन फूटप्रिंट्स, बापायचींच. आनीक भुरगो म्हणूंक लागलो खंय, डॅडी पळय, इट लुक्स लायक ओन्ली यू वॉक्ड, तूंच चल्ला, हांव चलूंक ना. आनी तेन्ना खंय बापायन म्हळें, पुता म्हज्या, बरें केलें तुवें, बरें केलें तुवें. तुवें तुजीं पावलां म्हज्या पावलांनी घालीं. आनीक हें शेत बर्फान भरलेलें आमी उतरले. ही एक सादी करणी, पूण तुवें जिवितांत म्हज्या पावलांनी चलूंक जाय. आनी म्हज्या पावलांनी चल्ल्यार जे कितें वॅल्यूज आमी आपणायल्ले आसात आनी तुमकां दिल्ले आसात, ते वॅल्यूजांनी तूं चलतलो. म्हज्या पावलांनी चलत तूंय खुशाल जिविताक पावतलो. भाव भयणीनो, आज असलेंच कितें शिकोवण आमकां शुभ वर्तमानांतल्यान मेळटा. जिवांचे दोग शीस, 2 disciples ऑफ जीजस, ताचे बरोबर आसले तेन्ना जेजू तेवटेल्यान वेता. आनी जिवांव सांगता, हो पळयात म्हणटा देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा. आनी जिवांचे दोग शीस, तांचे मदलो एकलो आंद्रे, जेजूच्या फाटल्यान वेतात. जेजू तांचे लागीं विचारता, तुमी कोणाक सोदतात, खंय वेतात तुमकां कितें जाय, तूं खंय रावताय. दुसऱ्या उतरांनी, वी वॉन्ट टू walk in your footsteps, we want to walk in your footprints. आमी तुजो पाटलाव करूंक सोदता, तूं खंय रावताय. जेजू ताका म्हणटा, ये आनी पळय. They walked in the footprints of Jesus and they were happy. Not only they were happy, ते खुशालूच जातले. रोखडीच ताणें दुसऱ्यांक खबर सांगली, आमकां मेसियास मेळ्ळा, आमकां माखलोलो मेळ्ळा. वी हॅव फावंड द क्रायस्ट. दीस वॉज देयर इमिजिएट जजमेंट एंड नो टर्निंग बॅक. आमकां माखलोलो सोरवुंडार मेळ्ळा. आंद्रे आपल्या भावाक पिद्रूक सांगता, दुसरे आनी कोणाक सांगता, आमी ताच्या पावलांनी चलुया. भाव भयणीनो,
आज घरा वयता आसतना ही एक व्हडली शिकवण आमकां. वी नीड टू वॉक इन द फूटप्रिंट्स ऑफ जीजस. संवसार आनी संवसारांतले सगळे आमकां जेजूच्या पावलांनी चलूंक आदार दिना. संवसारी डिस्ट्रॅक्शन्स, संवसारी वस्तूची आशा, जाय ते कितें अनुभवतना बाबा भयणीनो, इट इज डिफिकल्ट to follow Jesus in his footprints. There are too much of pressures. सगळे वाटेन आमचेर प्रेशर्स आसात आनी सोंपेपणी आमी जेजूचो पाटलाव करूंक म्हणजे ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां अवघड जाता. वी मिस टू वॉक इन द फूटप्रिंट्स ऑफ जीजस. पयलीं सुवातेर जायते तरेचीं आव्हानां, जायते तरेच्यो आडकोळी, जायते तरेचे कितें आज आमचे ही गोश्ट बरोवंक जाय आसली एवरी डे मिसांत वांटो घेवन. इफ यू वॉक इन द फूटप्रिंट्स ऑफ जीजस, ही विल टेक केअर ऑफ ऑल आवर वरीज. इफ यू वॉन्ट टू वॉक इन द फूटप्रिंट्स ऑफ जीजस, आवर लायफ विल बी अ मिनींगफूल लिवींग. आनी आमची कसली आव्हानां कितें आयल्यार तोच आमकां राखतलो सांबाळटलो, कित्याक आमी ताच्या पावलांनी चलता. ह्या जेजूचो प्रकाश, जिविताचो प्रकाश हाचे फाटल्यान एक कविता आसा आनी ती कविता जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव कर. सुखांत तशें खुशालकायेन जेजूचो पाटलाव कर. संतोशांत तशें दादूसपणांत जेजूच्या पावलांनी चल. दुखांत तशें प्रश्नांत बुजवण घेवं जेजूच्या पावलांनी चल. पिडेंत तशें दुखांत आनी दुयेंसांत पेकोवणी मेळूंक जेजूच्या पावलांनी चल. एकसूरपणांत आनी निराशीपणांत ताचो सांगात घेवं ताच्या पावलांनी चल. काळोखांत उजवाड मेळूंक जेजूच्या पावलांनी चल. शिकपांत आनी वावरांत जाणवाय बूद गोठाय मेळूंक जेजूच्या पावलांनी चल. दुबावांत आनी भिरांतींत बरवंशान जियो. आडकोडींक आनी त्यागांक मोगान फुडो करूंक जेजूच्या पावलांनी चल. सदां आनी सगळे सुवातेर शांतीन मोगान भावार्थान जियोंक जेजूचो नीज पाटलावदार जावन जेजूच्या पावलांनी चल. भेटोवंक आमी गायन गावया. भेटयत हांव ही आमची दाना. सी 11 पान 30 आनी 2, सी 11 पेज 32. भेटयत हांव ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चितना. Mandatosli korvardana, Bodol somya amchi mohana, Viddao tu kabula voda, Bodol amchi shena moda, Uddor kocha kodik vola, Maktao ami tu jivada, Bettoy dawi त्याच बरोबर आमची जितना. मंदातोसली तोर वरदाना, बदल सोम्या आमची मोहना. भयणी भावांनी आमचें बलिदान सर्पविदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे बोवीत सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन. देवा आमचे मोगाळ बाप्पा, खोरी भोक्ती आनी शांती तूंच आमचे काळजांनी उपजयताय. देखून हे योजना वरवीं तुका मोहिमेवन देवा फावो तो मान आमी दी सकोर आनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून
सासणाच्या जिविताची बोती घेवंक आमकां फाव कर क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश पवर तुमची सभे आसूं तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वपदवीधर आनी सासणाचे देवा सर्व काळे आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो तुजो आनंद सब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी उचारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बाप्पा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसात समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात म्हजे रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत पातकेंचे मोक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हजे दुनिया बाबार्थाचो गुट परगुटया. जेजू मेलो जेजूची बाप्पा जेजूच्या मोन्नाचो आनी प्रवचनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा केपी तुमचेर विस्तारली तुवें पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा फिलीप आमचे बिश साहेबा आनी सगळीं याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूं. नवजिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बावमुडीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन ह्या वेळार मिसा बिटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्यवन दोनमृत आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्त बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक जेजून आमकां शिकयलेलें मागणें आतां आमी सगळीं बाराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या
सर्वेश्वरासुर वाईटून दी आमकां निवास दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकंतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्तातून तुज्या दोनूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावरताचेर देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तोच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजोर चलयता सासणाच्या सस्नांक जिवन जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया असो जेजू जो आमकां आपल्या पावलांनी चलूंक आपयता आपले पाटला उदार जावंक आपयता खुशे मनान ताच्या पावलांनी चलून सासणेच्या जिविताक पावतली आमी सुभागी देव जाता मनशाचें काण जेजू आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गायन गावया D7 D7 page 50 देव जाता मनशाचें काण Liblolo सर्वेश्वर आमचे बापा तरेतरेचो आदार दिवन तुजे पोरजेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय तुजे कवळायेन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोत मेळून दी हे परी तुज्या पुता जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करून
ताच्या पावलांनी चलून आमच्या जिविताची वाट चलूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बामुडीनो आयतार शुक्रारा दीस म्हयन्यांतलो पयलो शुक्रार सदां भाशेन 5 ते 6 कुमसारां आसतलीं आनी 6 वरांचेर मीस आसतलें आनी मिसा उपरांत परम संस्काराक मागणी आसतली. आज सांजे आज सकाळीं 9:30 वाजता जुजे फेर्नांदीस आमचे भावाचो इंत्यूर व्हडले भाटांतलो ताचे बसत मागुया. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. भाग्योन मारे तूं आमचो सदांकालचो आदार. तूं आमचो आसरो आनी तूं आमचो बोरवंसो. आयज आमी तुका भेट करून आयल्या. तुवें आमकां सोडून दिलेल्या स्वरूपकारा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आदाराची माई आमी तुजो मोग करता. आमचो मोग दाखोवच्याक तुजी सेवा सदांच करतले. दुसऱ्यांकूय तुजे ताय ओडून हाडून शक्ती भितर सोर आमी करतले म्हूण वास दिता. पदवेदार माई आमकां हे उपकार जोडून दी. कायलांचेर जोय तरून गोठाय जेजू क्रिस्ताचो सबोन मोग एक पवित्र मोण आनी तुज्या पुत्रा सोवे सासणाचे जिवी सदांकाल आदार दितले माई आमची वासत विनोदी कर. हे सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे माय मारेच्या एकाच उतरान गलियाचे काननोगरांत उदक आसले ते दाकां सोऱ्यान तुवें बदलले. तुजे मायेच्या आश्रयकाल आमी हांगा जमा जाल्या. आमची मागणी तिचे उद्देशी आयकून घे आनी आमचे उपकार मानून घे. आमेन. ह्या आदाराची माई आमी तुका उलो मारता. जिव्यांक सांबाळ, मोरतेल्यांक पाव, ताळण्यांक आमकां थाराय. आमच्या दिसपट्या जिवितान आमकां कोर गोवाय. दिसपट्ट्या गरजांनी मागणे. ह्या आदाराची माई व्हडा विस्वासान आमी तुजे मुखार आयल्या. आमच्या दिसपट्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार आमी लालयोन मागता. कश्ट, हुस्के, कोणती विघ्नां, संकश्टां ही आमचे निर्भाग आटले कुरीस. ह्या गुचण्यांनी आमची दोयन जोटून कर. तुज्या पुताच्या कश्टांक आमचे मन एकठावन मोगान आनी सस्तिकायेन सगळे सोसूंक आदार दी. आमचे पाप साहेबाक, आमचे बीश साहेबाक, सरकारी राजकारभाऱ्यांक जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण मागता. हे सुम्या आमचे मायोदेशी आमकां आयक. समेस्त मनीस भाव कशे एकचारांत आनी धर्मीक एकवटान जियेशे कोर म्हूण मागता. हे सुम्या आमचे मायोदेशी आमकां आयक. सगळ्यांनी आमी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे आपलो बेस विचून काडल्यार पुरो म्हूण मागता. हे सुम्या आमचे मायोदेशी आमकां आयक. मेल्ल्या समेस्त भावार्थांच्या आत्म्याक सासणाचो विसव दी म्हूण आमी मागता. हे सुम्या आमचे मायोदेशी आमकां आयक. समेस्त मनशांनी तुजे स्वताचो उजवाड पळयवचो आनी तुज्या मोगाची ऊब भोगीशी कोर म्हूण मागता. हे सुम्या आमचे मायोदेशी आमकां आयक.
आता आमच्या मनांतल्यान काशक आमच्यो गरजो आमच्या आदाराची माहिती घालुया. सगळे संवसाराक शांती आसूं. आमी जेजूचो लागशिलो फाटलाव करूं, ताच्या पावलांनी चलून आमचे जिवीत ताच्या हातांत घालूंक मागुया. भावार्थ्यांचे मागणे ही आदराची माय तू ग्रेस शिवदार देवाची सोद देणी तू आमकां वांटाय. आम्हा भुरग्यांशी तू राखण कर. क्रिस्तांतान तू आमचे पातकेंचे बक्षणे आनी आमचे तारण जोडूंक आदार दी. एकूच आमी भियेता ताळणेच्या वेळार तुका उलो मारून चुकून निर्भागी बाळां जायत म्हूण. सदांच शेवटाक प्रियान जीव आनी आयते मनान पेल्याची सेवा चाकरी करून तू आमकां आदार दी. आदाराची माय आतां आमी सर्व समय आनी काळाचे क्रिस्तवांक एकवटून मारयेची स्तुती करुया आनी तुजे शक्तिवन शारणा खाला जिवंक आमकांच ओपून दिवया. आमान मारी कृपेन बोलले सर्वेस्वर जेताय आसा उसऱ्या मोदे तू सदोय आनी सदोय तुजो पूज भागीवंती वरी देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मन्नाच्या वडार आमेन. आमच्या पासत विनोदी कोरे देवाचे भाग्यवंत माय क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रातुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें मारेक तुजे मांयक आमची आवय करून दिली. सदांच तुवें आमकां आदार दिवं. आमी तुजे लागीं मागता आमकां जे काळजांतान तुज्या आवयचो आदार सोदता. आमचे सोडवणीचो फोड भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमेन. पिळेवंतांक आशिर्वाद. हे सुम्या कुडीच्या सोगतायेन कोश्टवतेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुवें रचलेल्या आत्म्याक ऊब दिवन जीव बरीत कर. अशें कोश्टां वरवीं नितळ जावं. बेगीनच तुजे दोयेन बळाकी जोडच्या क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमेन. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमच्या सांगाताक तुमकां राखच्याक. तो तुमचे सवय आसूं तुमकां सांबाळच्याक. तो तुमचे फाटल्यान आसूं तुमची राखण करच्याक. तो तुमचे वयर आसूं तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालच्याक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Per